Like, subscribe, and get notified. AAP Goa President Amit Palekar slammed police, alleging manipulation after accused Suleiman Khan alias Siddiqui claimed on Wednesday that the second video which was circulated is fake. Palekar demands investigation into video's creation, highlighting concerns of police implicating opposition leaders. He said who pointed the gun, which police officer was involved needs to be investigated. This is the extent to which they can go to implicate opposition leaders, Palekar said. आमी ज्या दिसा म्हाका आपयल्ले त्याच दिसा सेकंड जेन्ना आपयलो त्याच दिसा तो व्हिडिओ रिलीज जाल्लो अर्द वरा भितर सेकंड व्हिडिओ वेर यू आर सेयिंग दॅट की ते पयले व्हिडिओ काडिल्ले ते हांवें काडूंक लायिल्ले म्हणून ताका आनी हांवें त्याच वेळार सांगिल्लें की दॅट व्हिडिओ विच वॉज रिलीज सेकंड डेचो तो कोणी रिलीज केलो खंयच्यान तो खंय पावलो हाजो सोर्स पुलिसांनी फायंड आउट करचो म्हणून आनी तातूंत जे स्टेटमेंट केलें ते व्हेरीफाय करचें ते वाचता म्हणून दिसतालें म्हणून आज जर हो स्टेटमेंट हांव नको हांवें आयकूंक ना पूण तुमकां जर मिडियाक तांणी जर सांगला ही गजाल जाल्यार हातल्यान हांवें त्याय दिसा सांगिल्लें की एक दीस असो येतलो की सत्य भायर येतलें म्हणून सो ही कर्तूत कोणी केली आनी केन्ना केली आनी कशी केली हें म्हाका दिसता फायंड आउट करचें पडटलें आनी वेदर क्रायम ब्रांच ऑफिसर्स आर इनवॉल्वड इन दीस हें फायंड आउट करचें पडटलें कारण विदाउट दॅर गन पॉयंट कोणी केलो कोणी खंयच्या ऑफिसरान केलो आनी खंयच्या ऑफिसर आशिल्ले हाजेर इन्क्वायरी जावची पडटली आनी पुलीस डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता जी आज चल्ला पुलीस डिपार्टमेंट ज्या तरेन फंक्शनींग करता दीस शोज रिफ्लेक्शन ऑफ देअर फंक्शनींग बेसिकली एज टू वॉट दे कॅन मॅनिपुलेट सो एक गोष्ट आय ऑलवेज न्यू दॅट देर वॉज absolutely no truth in that video. They were trying to implicate me in that particular thing आणि गरजे भायर ताजो वापर करून पॉलिटिकल वापर करपाक सोदताले हातल्यान एक गोष्ट स्पश्ट जाली की तो सेकंड व्हिडिओ जो आसा तो फेक व्हिडिओ आनी तो ताका कोणी तरी काडपाक लायल्लो आतां तो कोणी लायल्लो काडपाक कित्याक लागून काडपाक लायल्लो आनी पुलिसांचो तातूंत कितलो इन्वॉल्वमेंट आसा तें म्हाका दिसता आय थिंक पुलीस वील बी एबल टू टेल यू बेटर बट दीस इज शॉकिंग अँड एब्सोल्युटली शॉकिंग फ्रॉम द पॉयंट ऑफ व्यू दॅट what extent can police go to implicate opposition जे leaders आसा तांकां कशे तरेन त्रास करपाक जाय जाल्यार पुलीस कितेंय करपाक कशा एक्सटेंटाक वचपाक शकता हातूंत सरकाराचोय हात आसूंक शकता.